अध्याय 39 जुजे आणि पोतिफाराची बायल. इश्माएलितांनी जुजेक इजिप्ताक व्हेलो आनी पोतिफाराक विकलो. पोतिफार फाराव्याचो कारबारी आनी रावळेर राखणारांचो अधिपती जावन आसलो. सर्वेस्पर जुजे सवें आसलोलो देखून सर्व गजालींनी तो नंदन जालो. आपल्या इजिप्तगार धन्याच्या घरा तो रावतलो. सर्वेस्पर जुजे सवें आसलो देखून ताणें हाती घेतिल्लें हर एक काम सुफोळ जातलें म्हूण ताच्या धन्याक कळ्ळें. अशें जुजे ताका मानवालो आनी ताका ताणें आपलो स्वंत सेवक नेमलो. आपल्या घराण्याचो कारबारी ताका केलो आनी आपलें सगळें धनदिरवें ताचे अधीन दिलें. ताणें ताका आपल्या धनदिरव्याचो कारबारी केल्ल्या दिसा तावन सर्वेस्परान जुजेक लागून इजिप्तगाराच्या घराण्याचेर आशिर्वाद घालो आनी ताच्या घरांतल्या आनी शेतांतल्या सर्व वस्तूंचेरय सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलो. ताणें आपणा कडेन आसलेलें सर्व जुजे अधीन दिलें आनी आपल्या स्वंत जेवणा खाणा शिवाय हेर सगळें जुजेच्या हातांत सोडलें. जुजे कुडीन घटमूट आसलो आनी पळोवंक सोबीत दिसतलो. थोड्या काळा उपरांत ताच्या धन्याचे बायलेची दिश्ट जुजेचेर पडली आनी ती तांकां सांगी लागली, "म्हजे सांगाता न्हिदे." पूण तो आयकलो ना. ताणें तिका म्हळें, "पळय, हांव हांगा आसां देखून म्हजो धनी घरच्या कसल्याय वस्तू विशांत चिंता करिना. आपलें सगळें धनदिरवें म्हजे अधीन ताणें दिलां. ह्या घरांत ताका आसलोलो अधिकार म्हाकाय आसा. तुका एकल्याक सोडून हेर कितेंय म्हजे कडचें ताणें पयस दवरूंक ना. तर येदें व्हड वायट हांवें कशें करूं आनी देवा विरोध पाताक कशें करूं?" दिसान दीस जुजेक नाडूंक तिणें प्रयत्न केलो, पूण जुजे तिचे सांगाता न्हिदोंक मात्र न्हय, तिचे लागीं रावोंक लेगून कबूल जालो ना. अशें आसता एक दीस जुजे आपलें काम करूंक घरा भितर आयलो. त्या दिसा घरचो एकलोय साकर थंय नातलो. तिणें ताका ताच्या दगल्याक धरून ओडलो आनी म्हळें, "म्हजे सांगाता न्हिदे." पूण ताणें आपलो दगलो तिच्या हातांत सोडलो आनी तिचे तावन सुटोवन तो भायर धांवलो. ताणें आपलो दगलो तिच्या हातांत सोडून धांविल्लें पळोवन तिणें बोब मारली आनी घरच्या साकरांक आपोवन तांकां सांगी लागली, "पळया, आमकां अपमान करचे खातीर ह्या हेब्रेवाक म्हज्या दादल्यान हांगा हाडला." म्हज्या कुडा भितर येवन म्हजेर अत्याचार चलोवंक ताणें पळयलें, पूण कितल्या व्हडल्यान म्हज्यान बोब मारूंक जाता तितल्या व्हडल्यान हांवें बोब मारली. म्हजे बोब आयकून तो आपलो दगलो म्हजे बगलेक सोडून भायर धांवलो. आपलो दादलो फाटीं येसर तिणें तो दगलो आपणा लागीं दवरलो. उपरांत तिणें ताका तीच कथा सांगली, "तुवें हांगा हाडलेलो हेब्रेव गुलाम म्हजो मान भंग करूंक म्हज्या कुडा भितर आयलो. पूण हांवें बोब मारतस आपलो दगलो म्हजे बगलेक सोडून तो भायर धांवलो." आपल्या सेवकान तिका अशें केल्लें तें आयकून जुजेचो धनी रागान पेटलो. ताणें जुजेक धरून बंदेंत घालो. रायेचे बंदिवान तांतू आसले आनी जुजेय थंय तांचे बराबर आसलो. पूण सर्वेस्पर जुजे सवें आसलो. आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आनी ताका बंदीपालाक मानवासो केलो. सर्व बंदिवानांक ताणें जुजेच्या ताब्यांत घाले आनी तांच्या सगळ्या कामाची जबाबदारी ताका दिली. सर्वेस्पर जुजे सवें आसून ताचें सगळें काम सुफोळ करतलो जाल्ल्यान बंदीपाल जुजेच्या ताब्यांत आसलेले खंयचेय गजाली विशांत चिंता करिनातलो.